Paular Paul, Paular Paul, marun watu choluya, Eva doshon givung Jerusalem. Paular Paul, Paular Paul, marun watu choluya, Eva doshon givung Jerusalem. Jerusalem Deva mostici, Takacami Tui milu pod space. Jerusalem Deva mostici, Takacami Tui milu pod space. Paular Paul, Paular Paul, marun watu choluya, Deva doshon givung Jerusalem. Paular Paul, Paular Paul, marun watu choluya, Deva doshon givung Jerusalem. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. आणि तुमच्या आत्म्यासोबे आसू. बगाड बाबडीनो, आयज आमी 11व्या त्रेजिनार आसाव आनी आयचो आमचो विशय आचार पाचार मानपाचे सोडून देवाची नीज भोक्ती करुया. देवान आमकां रोचल्यांत, तो आमकां सांबाळटा, तो आमचो मोग करता आनी ताका लागून आमच्या जिवितान देवाक आमी पयली वयली स्वाद दिवंक जाय. ताचो वावर आमच्या जिवितान पयस करूंक जाय. जे आचार पाचार आसात, जे कितें आमी वायट चिंताव, तें सगळें पयस करुया. आमच्या जिवितान देवाक नमस्कार करूंक, ताची खरी भोक्ती करूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया. सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मना चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसत भाग्यो सदांच आंकुवार मारये, सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somia kaklutko, Somia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko. प्रार्थुया. हे मिसाचे ते सांभिटयता यान आनी जुवल करीत भाशेन तांचे भाशेंत मागुया. तांकां बरी भलायकी, देवाचो शुभ आशिर्वाद तांचेर पडूं म्हणून. आमची मागणी, आमच्यो गरजो जे कितें आमी मागूंक आयल्या भावार्थान देवा मुखार दवरुया.
सर्वेस्परा शासनाच्या देवा तुवें लिस्बोवाच्या बागयोंत आंतोनीक कोऱ्या बावार्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजे आकांताक आसलोल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय ताची देख घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूंक आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूंक आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवो चलयता शासनाच्या शासना बागिवोन पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप पवित्र आत्म्यान मुद्दम सांगला ते अशें मागिल्ल्या काळार कांय जाण फोटकिऱ्या आत्म्यांक आनी देवचारांचे शिकवणेक कान दिवन बावार सोडून वेतले त्यो शिकवण्यो येतल्यो फोटकिऱ्या मनशाच्या दोंगीपणा उद्देशी तर तांची अंतस्करणां लोखंडाचे कोलतेन दाग दिलेल्या परी ते लग्न जावचे न्हय म्हणटात बावार्थ्यांनी आनी सोत वळखतेल्यांनी उपकारी मनान घेवन खावच्याक देवान रोचल्यात त्यो वस्तू ते मना करतात पूण देवाची दर एक रोचना बरी उपकार आटावन घेत जाल्यार कसलीच वस्त नाका म्हणची न्हय कित्याक देवाच्या उतरान आनी आमच्या मागण्यान ती पवित्र जाता हें बाबा मुखार कालशी जाल्यार तूं जेजू क्रिस्ताचो बरो मुन्यारी म्हूण आनी तुवें पाटलाव केलेल्या भावार्थाचे आनी खूब शास्त्राचे शिकवणेक तूं वागलोलो म्हूण दाखयतलोय नाका जालेल्यो शामायच्यो काणयो वाटाय आनी देव भक्तीचो अभ्यास कर कुडीच्या अभ्यासान थोडो भोव उपेग आसा खरो पूण देव भक्ती सगळ्यांक उपकारता तर तातूंत आतांच्यान आनी फुडल्या जिविताची बासावणी आसा सर्वेस्पराचे उतर देवाचे व्हड उपकार आमी जाबाब गीत घेतल्या गायनाचो B6 पेज 22 B6 तूं म्हाका सोम्या हाक मारूं नाका म्हज्या बापाची सदांच खोशी कर सदांच खोशी कर आयक म्हजी उतरां चल ताच्या मार्गार अशें तुजें घर करपार बांदून काड करपार बांदून काड सोम्या तुजी उतरां सासमीक जिविताची सोम्या तुजी उतरां सासमीक जिविताची शुभ वर्तमानान आमची काळजां मनां तयार करूंक सगळीं उबी रावया Alleluia, Alleluia, Alleluia,
हीच कालोकांचो सोना Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे असो आणि तुमच्या आत्म्यासोवे आसू जुआवा पोरमोणे शिवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेसून आपणाचेर विस्वास दवरलो तेज देवाक म्हणे तुमी म्हज्या उतरा पोरमोणे चलसात जाल्यार तुमी म्हजे कोरे शीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोवन येतले आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतले ताणें ताका म्हणलें आमी अब्राहमाचे सोसोत आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर जेसून ताका परतीपाड केलो हांव तुमकां सोत सांगता पातो करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना पूत तो सदांच घरांत आसता हे पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां कुरीत सुटका मेळटली तुमी अब्राहमाचे सोसोत म्हूण हांव जाणो तरी म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगोना देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात जे हांवें म्हज्या बापा सवें देखलां तेंच हांव सांगता आनी जे तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तेंच तुमी करतात ताणें ताका परतीपाड केलो अब्राहम आमचो बाप जेसून तांकां म्हणलें तुमी अब्राहमाचे पूत जाल्ले जाल्यार जे अब्राहमान केलें तें तुमी करतले आसल्यात पूण देवा कडसून आयकल्लें सोत हांवें तुमकां सांगलां तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात अब्राहमान अशें करूंक ना तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात ताणें ताका म्हणलें कामसारान आमी जल्माक येवंक ना आमकां एकलोच बाप आसा तो देव जेसून तांकां म्हणलें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसलेत कित्याक हांव देवातान उपसला आनी आयलां म्हजेच कुशीन हांव येवंक ना पूण ताणें म्हाका धाडला सोमयाचे शिव वर्तमान Wakani tuka Krista बगाड बाबडीनो देवान आमकां रोचल्यांत ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक ताचो वावर आमच्या जिवितान करूंक आनी मेले उपरांत परतून ताचेशी वचूंक आमचो पयलो मानामेंत एकल्या सर्वेस्परा देवा पोन्नीपाट करून नमस्कार करचो आनी सगल्या काळजान ताचो मोग करचो आमकां एकूच देव आसा आमकां दुसऱ्या धर्मा भाशेन जायते देव नात ताका लागून आमच्या देवाची कोरी भोक्ती करूंक आमच्या देवाचो खरो मोग करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता आचार पाचार पयस करुया देवाची नीज भोक्ती करुया हो आयचो आमचो विशय आचार पाचार म्हणल्यार सुपरस्टिशन्स आदल्या काळार आचार पाचार जायते आसले आनी लोक हे आचार पाचार मानताले आनी आपले जिवीत तांचे पोरमोणे जियेताले
लोक भिवन आपले जिवीत जियेताले, लोक देवाचेर पातयो नासले. अजून पर्यान आमी जायते आचार पाचार पाळटाव आनी अजून पर्यान असले भिवन आमी जिवीत जियेताव. जर तर तूं देवाचो मोग करताय, जर तूं देवाची नीज भक्ती करताय, तुज्या जिवितान तुका कसलीच भिरांत आसूंक फावना. त्या वेळार हांव थोडे आचार तुमचे मुखार दवरता. आदी चिंतताले की रातची घरांत सान मारूंक जायना, आनी कित्याक चिंतताले गाय, आदी लायट नासल्यो. जर तर कसलीय वस्त तुमची पडलेली आसा जाल्यार सान मारून ती भायर उडयतली आसली. आतां लायटो आसात, रातची सान मारल्यार कितें जालें. आदी चिंतताले की रातची नाकटां काडूंक जायनात, लायट नासली ते तुमकां लागतले आसले अशें चिंततालीं. जर तर रस्त्यार एक काळें माजोर पास जालें, ओ हातींतलो एक ग्लास पडलो, चिंतताले आमी आमचेर कितें तरी वायट येता, आमचेर वायट येतलें. जेन्ना एक भुरगें जल्मता आनी ताका पयलेच फावट घरा हाडटात, व जेन्ना भुरग्याक दोतोराशी व्हरतात, ताका घरा हाडटात, तेन्ना उज्यान खंय मिसांग्यो घालताले, मीठ घालताले आनी ताची नदर काडटाले. जें कितें वायट आसा तें घराचे भायर दवर, हे भुरग्याक कांयच वायट येवंक जायना. भुरग्याक काळी तिकली लायताले कपोलार, पोल्यार, सगळें वायट पयस करपाक. आनी एक आचार आसलो की ल्हान भुरग्याक शिमितेरीन व्हरूंक जायना, कितें तरी ताचेर वायट येतलें. ओ एक अस्तरी भुरग्याक जल्म दिता, बावतीज भुरग्याक दिव पर्यान इगर्जेन येवंक जायना. आदी चिंतताले जेन्ना एक अस्तरी भुरग्याक जल्म दिता ती अशुद्ध जाता, अनक्लीन जाता. बोगाड बाबडीनो, हे भाशेन जायते आचार पाचार आसात. आनीक आसलो आमी आमच्या मेल्ल्यांक भायर जेवण दवरताले, वा सोरो दवरताले. जेन्ना एक कावळो येता जेवण घातालो, आमी चिंतालीं की आमच्या मेल्ल्यांनी हें जेवण खालां. वा जेन्ना जोतें पोत्तें पडलें, रोखडेंच आमी आत्तें करताले. वा कोणूय दांगांतल्यान पास जातालो, आमी चिंतालीं तो तेतोच उरतलो, तो मोडी जातलो, आनी आमी परतून येताले. बोगाड बाबडीनो, असल्यो वस्तू आसल्यो ज्यो वस्तू आमी चिंताले आमी करिना जाल्यार आमचेर वायट येतलें. आनी जायते फावटी देवाचेर भावार धरूंक आमी विसरतले. देवाचेर भावात देवाची नीज भक्ती करूंक आमी विसरतले. बोगाड बाबडीनो, आजून पर्यान आमी जायते आचार बांदता, ते खरे गाय, ते खऱ्यो घडण्यो घडटात गाय. बोगाड बाबडीनो, आमचो एकलोच देव खरो. देवाचो सगळ्या काळजान मोग करुया, देवाची सेवा करुया, देवाची भक्ती करुया. इस्रायल पोरजेच्या जिवितान हे भाशेन ताणें देवाक सोडलो आनी दुसऱ्या देवाक भुजूंक लागली. भांगराचो एक पुतलो केलो, ताका नमस्कार करूंक लागली, देवाक सोडलो. जे देवान बरेपणां केल्यांत ती सगळीं ती विसरली. बोगाड बाबडीनो, आमी कसलें जिवीत जियेता गाय. आमी आचाराचेर आमचें जिवीत तारलेलें आसा गाय. आतां आनीक ह्या दिसांनी आनीक एक आचार आयला म्हणल्यार जायते फावटी वॉट्सॅपाचेर आमकां एक मेसेज येता, सेंड दीस मेसेज टू 10 people or 12 people or 50 people, तुका बरें येतलें. जर तर तूं धाडिनाय तुजेर वायट येतलें. हें आनी कितें गाय. सगल्यांक मेसेज धाडल्यार बरेंपण येतलें. जिवितांत तूं पयलीं बरें कर, जर तर तूं बरें केल्यार तुका बरें मेळटलें. असलें वायट धोरण आमी चिंतचें न्हय. मोगाळ बाबडीनो, एक खंय ग्रेस मनीस आसलो आनी हो ग्रेस मनीस खंय देवाक पळोवपाक सोदतालो. आनी एके रातीक ताका आंस बडवो दिश्टी पडलो आनी ताका सांगलें खंय फाल्यां तुका
देव मेळपाक येतलो आनी हो मनीस खंय खुशाल जालो. दुसऱ्या दिसाक सकाळी उठलो, घर साफ केलें, बरें जेवण रांदलें, बरें घर डेकोरेट केलें आनी देवाची वाट पळोवंक रावलो. सकाळी 10 जालीं खंय, कोणें तरी दारार मारलें, ताका दिसलें देव आपणाक मेळपाक आयला. कोणें जाल्यार खंय एक ल्हान भुरगो भीक मागतालो आनी तेन्ना खंय मनशान ताका एक एप्पल दिलो आनी धाडलें, तूं परतून येनाकाय. उपरांत तो देवाक रावंक रावलो. दनपारच्या वेळार कोणें तरी दारार मारलें, ताका दिसलें देव जेवणाक आयला. कोणें जाल्यार खंय एक अस्तोरी आपल्या भुरग्याक घेवन भीक मागताली. तेन्ना खंय ह्या मनशान तिका थोडें जेवण दिलें आनी धाडलें, तूं आनी परत येनाकाय. ताजो खंय पासेंस पिड्यार जातालो, देव येवंकूच ना. रावून रावून खंय सांज जाली, परतून कोणें तरी देवार मारलें आनी पळयत जाल्यार खंय एक दादलो आसलो, तोय भीक मारतालो. ताजें खंय पासेंस पिड्यार जालें, ताका खंय ताणें एक उण्याचो कुडको दिलो आनी धाडलें आनी मनशाक खंय बेजार आयली आनी तेन्ना खंय ताणें देवाक म्हणलें, हांव तुका आख्खो दीस रावतालो, तूं कित्याक येवंक नाय. आनी तेन्ना खंय देव ताका म्हणूंक लागलो, देवाक एक रूप ना, आयज देव तुका 3 रुपांनी भेटूंक आयलो. जेन्ना आमी ल्हानाच्या ल्हानाक करता तेन्ना तूं म्हाका करताय. मोगाळ बाबडीनो, दर एका मनशा भितर देवाचें रुपणें आसा आनी जेन्ना आमी दर एका मनशाक बरेंपण करता, बरें करता, आमी तेन्ना देवाक करता, देवाचो मोग करता, देवाची भक्ती करता. एक खंय शेतकामती आसलो आनी हो शेतकामती सगलो भार खंय आपल्या वावराचेर घालतालो. देवाक आनी आपल्या जिवितान मानिनासलो, देवाचो मोग करिनासलो. आनी एका दिसा खंय एक आज वडवो आयलो, देवून आयलो आनी ताच्या हातान खंय व्हडलें लिस्ट आसलेलें. आनी लिस्ट कोणाचें, जी मनशां देवाचो मोग करतात तांचें लिस्ट आसलें. आनी खंय हो मनीस रावतालो, आपलें नांव थंयसर आसतलें. सगलीं नांवां पळयलीं, शेतकामताचें नांव नासलें. आनी ताणें विचारलें, इतलेंच लिस्ट आसा आनी ना. आनी तेन्ना खंय आज बडयन आनीक लिस्ट काडलें आनी त्या लिस्टाचेर खंय हे शेतकामताचें नांव आसलें. आनी कित्याक नांव आसलें? पयलीं लिस्ट आसलें जी कोण देवाचो मोग करतात आनी दुसरें लिस्ट आसलें जांचो देव मोग करताय. देव सगल्यांचो मोग करता. ताका लागून आमच्या जिवितान आमी देवाक पयलीं वयली स्वाद दिवया, असले आचार पाचार पयस करुया. देवाचो मोग करता म्हूण न्हय फकत आमी इगर्जेतूच दाखोवंक जाय, मिसाक येवन मागणें करून रितीरान वांटो घेवन, पूण होच मोग भायर वचून आमी आमच्या जिवितान जिवंक जाय. भायर वचून आमी आमचे मीस जिवंक जाय, बरेंपण करूंक जाय. तेन्नाच आमी देवाक मानवतलीं, मनशां जातलीं. मोगाळ बाबडीनो, आयचे पयलें वाचप म्हणटा, खोटे गुरू येतले आनी तुमकां जाय ते शिकयतले, तुमकां आपणाशी परतून व्हरतले. पूण तांचेशी आमी पयस रावुया, देवाशी लागीं येवया. आनी शेवटाक आमकां म्हणलोलें आसा, तुमच्यो शामायेच्यो काणयो पयस दवरात, पूण खरेपणी देवाची भक्ती करात. देवाची भक्ती देवाक मानता. जाल्यार आयच्या शिव वर्तमान आमी आयकलां, जेजू म्हणटा, जेन्ना आमी पातक करता आमी पातकाचे गुलाम जाता. जेन्ना आमी बरें करता, देव तुमकां स्वतंत्र करतलो. फकत आमकां एकलोच देव बाबा आसा. सगल्या काळजान, सगल्या मनान ताचो आमी मोग करुया, ताची आमी सेवा करुया. तर मोगाळ बाबडीनो, ही मिसाची भेटेन आमी वांटो घेतना हे सगळे आचार पाचार आमी पयस करुया. तांचेर भावात दवरचो न्हय, फकत एकल्याच देवाचेर भावात दवरून ताची सेवा करूंक, ताची खरी भक्ती करूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया.
सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी आमची ते सवा आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडील पोरजेची सेवा करतना क्रिस्ताच्या तत्वांनी पोरजेक वाडोवंक आनी आधुनीक काळार ओड नासलोले आचार पाचार काडून उडोवंक पोरजेचें मन उजवाडोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत काकूत को. ह्या त्रेजनांत वांटो घेतलेल्या आमा सोमेस्तांनी आमच्या जिवितांत वादळ मोळां येतात तेन्ना कुळे देवांक मानिना जावंक पूण आमच्या बावार्थाची ड्युटी सदांच पेटलोली दवरूंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत काकूत को. आयचे त्रेजेन भेटयतात ज्युअल आनी इयान हांणी बागयोंत आंतोनीचे मोजतीन एक शुभ जिवीत जिवंक आनी ताचे विणवणेन बापाचो सुबा आशिर्वाद आपणाचेर घेवंक म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत काकूत को. ओगेपणान तुमकां कितें जाय तें देवा लागीं माग. भोवमोगाळ बापा दोयेनी आमची मागणी आयकून घे. सगल्या काळजान तुजो मोग करूंक तुजी भोक्ती करूंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C1 पेज 28. C1. आमचे दोनात उबारून सर्वेस पोरात भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर बोलूया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजात मेळूया. ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोग बघूया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा आतां उद्या सोऱ्या दाना सातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाना पिवना. आमचे दोनात उबारून सर्वेस पोरात भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर बोलूया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजात मेळूया. ताच्या मोगा सारकोचा आमचो मोग बघूया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा आतां उद्या सोऱ्या दाना सातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाना पिवना. आमचे दोनात उबारून
सर्वेस्पराक भेटूया आमचे डोळे उबारू देवा वावर पळोवया आमचे काळीज उबारू देवा काळजान मेळोया ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोग ओंपुया. मोठ्या भावा भयणीनो, मोच्यान तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें शा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली पवित्र विचारवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. बो कोणवाड्या बापा, आदोन तुझ्या भक्ताक भेटयलेल्या दिसा सुमुयार तुझें नांव वाखाणूक आनी तुका दिनवासूंक ही दानां तुजे वेदीचेर आमी दवरताव. तुज्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन न्हूच आमची दानां पूण आमकांच बदलून तुज्या भक्ताच्या जिविता वरी आमचें जिवीत तुजे वाखाणणेचें बलिदान जायचें कर. हे आमी मागताव तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारा आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सोर काडी आनी सोर थाई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हातून तुज्या भक्ताच्या दिसाक तुजे पवित्र सोबेक तूं संतोश दिताय. वचताचे भाग्योन जिविताचे देखीन तूं तिका दिरान भरताय. ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यान उजवडायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळटाय. देखून सोर देवदूता आनी सांता भक्ता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर देव. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओशाना ओ स्वर्गी. सर्वेस्पराचे आमी येतात सुभागी. ओशाना ओ स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप खोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पेसोत समोर म्हजी. तीस पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी करचें रगत, पातकांचें भक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूण. सोम्या तुझे मरण आमी समोरता. आमी तू परत येसो. तुझे पुरो जीवन पोरगो
देखून सर्वेस्परा सुमया जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उडो आनी चडूणशी खास भेटयता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडी आनी रोगतान वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्म्या बोरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालती खाईन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागियोन बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या गुवणी बाप्पा, सिमियांव आमच्या आदारी गुवणी बाप्पा आनी सगळे संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान उतरून गेल्यात ते सगळे आमच्या भावा भयणाचो उगडास कर आनी तुजे काकलोतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हण आमी मागता. अशें बागियोन आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागियोन जुझे तिचो पोती, बागियोन आंतोन, बागियोन दोमदुतां आनी सोरकाडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगातां तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेदू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाताक आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज येवूं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळले पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरवशान ओतरेकतल्याक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पोथी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ताच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्याचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्याचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवण आपयल्यान सगळी आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली.
जेजूक आमच्या काळजान शोंक वतना गायन घेवया D14 पेज 54 D14. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi. Da quel ailea moja baba, di samarta Mogan, odik formo, kochamona, fante benta gochimapa. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi. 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 Audi da quel tu mi fate, moci sove rigul rauce, velim narigno le fate, nel forza te sucur mete. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi. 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 Rigun rava moce sove, aui rata dunce sove, foco toshe civitum ce, suba pone su forza cre. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi. Gesù da quel ami fate, tacia civan amicivi.
जेजू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जिवान आम्ही जिवी जेजू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जिवान आम्ही जिवी मोजिवी रे जिवी तुमचे सारखेच निफोल सारखेच रीते मोजी सोवे आखे जिने बोरून येतले मोजे सागवे जेजू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जिवान आम्ही जिवी जेजू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जिवान आम्ही जिवी प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, आतून तुझ्या भोगताच्या दिसाक तुवें आमच्या ओतम्यांक दिलाय त्या पसणा वरवीं आमचे मोहिमेमोन आस्काराच्या पावलांनी चलूंक आनी ह्या संवसारांत तुजी शांती आनी शेवटी सासणाचे सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. आयज सांजे 4:30 वरांच्या मिसा उपरांत बागयोंत आंतोनीची इमाज सिओलचे आख्खे फिरगोजेन आमी भोंवडायतल्या. खंयच्या वेळार ती वेतेली आनी खंयच्यान वेतली हाची बारीकसाण आमी वॉट्सॅपाचेर धाडटल्या. जुनाचे 13वेर सोनवार त्रेजेनाच्या मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 5:30 वाजता, 6:45 वाजता इंग्लिशींतल्यान, 8 वाजता, 9:30 वाजता आनी सांजे 4:30 वाजता आनी उपरांत 6 वाजता वेस वाजतलें. जुनाचे 14वेर बागयोंत आंतोनीची परब पूर्वे दिसाक मिसाये परी सकाळी 5:30 वाजता, 7 वाजता दुसरें मीस इंग्लिशींतल्यान
8:30 वाजता तिसरे मीस आनी दोबाशीक मीस 10:30 वाजता. सांजे वेळार मीस आसचे ना. कोणूय मिसाचें इंतेसांव दिवंक सोदता जाल्यार वो इगोर्जेक डोनेशन दिवंक सोदता जाल्यार आमचें ऑफिस उक्तें आसा, थंय तुमी वचून दिवचें. मिसा उपरांत सविन्य रूम उक्तो आसतलो, थंय धर्मीक वस्तू आनी वेगवेगळीं पुस्तकां मेळटात. अदीक करून सेरपेंत हातान धरून आसलेल्यो सांत आंतोनीच्यो इमाजी धाकट्यो तश्योच व्हडल्यो. मिसा उपरांत आमी उमाव घेवंक भागयोन आंतोनीचे इमाजी वेगवेगळे सुवातेर दवरल्यात. 2 माटवांत, एक बँड स्टँडार, एक इगोर्जे भायर, 2 इगोर्जेंत आनी साकिस्तीन भितर सरता थंयसर आनी देवाच्या उतराच्या कोपेला लागीं. आमची कॉन्फरन्स सांगता ते बरे भाशेन माडावळ पाडून आमी उमाव घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना इगोर्जेंतल्या फुडल्यांतल्या सायडीच्या 2 दारांतल्यान आमी भायर सरतले. मदल्या दारांतल्यान भायर सरचे न्हय. मदल्या दारांतल्यान लोक भितर येतलो. आमचे 2 व्हिलर्स पार्किंग इगोर्जेच्या कंपाउंडांत जातलें जाल्यार 4 व्हिलर्स पार्किंग लॉटांत. सिस्टर सेंड्रा कावन्सिलींग करता. कोणूय तिका मेळूंक सोदता ताणें एपॉयंटमेंट घेवचो. सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हांणी स्नॅक्स विक्रेक दवरल्यात. तुमी त्यो घेवच्यो आनी तांकां आदार दिवचो. तांचे स्टॉल माटवा भायल्यान कोणशाक आसा. भागयोन आंतोनीचे पोरबी दिसाक तियात्र आसतलो जाचें नांव मोग जायना जाणटो, बरोयणार आनी डायरेक्टर पिटर ओशन. आयज सावन तिकेट्यो इगोर्जे भायल्यान 8 वरांच्या मिसा उपरांत विक्रेक मेळटल्यो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेदूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे फळ उपकार. भाग्यवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणी. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणीन देवान केलोली विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हशीर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ. बोर म्हजें मन जाणवायेन. पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान. आनी सोर मोवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर पोरगोटूक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उशीर वळखून घेता आनी म्हजें कोंतीबरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आज बाळगिता आनी बरवशान रावता. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्ताच्या बुजवणदारा, तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजें हुस्के आनी खोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आकान पडे. म्हज्या हुस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका बेगीनूच मेळून घे. ह्या वेळार तुका कितें जाय तें देवा लागीं माग.
ओसोऱ्याच्या बागयोंत आतोन तुका उलो मारतोल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय तो तुजे पदवेदार मसोतीन एक खालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कणवडाय तोणाय आनी शांतीताय ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय गोठाय आनी जाणवाय आमच्या धर्मीक फुडाऱ्याक राख आनी सांबाळ तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गुण ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या आंदोळाच्या मार्गार चलूंक तांचे खातीर तूं तामन आसतना विनोती कोर आमेन. Jesus.